जिविताची झर जेजू दिता जिविताची झर जीविताची झर जेजू दिता जीविताची झर पवित्रत्म्यातई वाळता जीविताची झर जीविताची झर पवित्रत्म्यातई वाळता जीविताची झर जीविताची झर जीविताची झर जीविताची झर जीविताची झर जीविताची झर म्हजो जीव सरस्वतीची वडवी गाता म्हजो आत्मा देवा म्हज्या तारोकातय संतोषान उठता आनी हें केदाळ घडटा जेन्ना पवित्र आत्मा तुका स्वतंत्र करता तेन्ना 6 वर्सां पयलें हांव फिरगजांनी रेती दिवन आसतना आमच्याच मंगळूरांतल्या एका व्हड फिरगजेंत रेतीर जावन आसली रेतीचो पयलो दीस सगळी इगज भरिल्ली सुमार 800 लोक रेती सुरू करच्या पयलीं हांवें एक सवाल विचारले लोकांक हांगासर तुमचे पैकी कोणाक सुटका मेळ्ळ्या म्हणून हांगासर तुमचे पैकी कोणाक सुटका मेळ्ळ्या म्हणटना जोम्या मदीं एकली स्त्री उबी रावली म्हाका सुटका मेळ्ळ्या म्हणाली वय गी म्हणाले वय म्हणाले खरेंच तुका सुटका मेळ्ळ्या गी वय म्हणाली तरी पिड्यातावन तुका सुटका मेळ्ळ्या गी वय म्हणाली भेंबेरांत येतावन वय म्हणाली पातकांतावन वय म्हणाली दुस्मानातावन वय म्हणाली निमाणे सरले मोरनातावन वय म्हणाली खंय आनी जीव आसा मरोंक नाय म्हळ्यार भियेली पाता करता तो पातकाचो गुलाम म्हणटा देवाचे उतार कोण पाता करता तो पातकाचो गुलाम जुवं सुवंजेला वचून 8 आनी वळू ऐका 30 आनी 4 तो ऐका ताका जेजू म्हणालो सतस हांव तुमकां सांगता जो कोण पाताक आदारता कोण पाताक आदारता तो पातकाचो गुलाम देखून आमी आनीक एक गुलामपणांत आसा गी म्हणल्यार आमकां विचारची आमी पातकांत आसा तर आमी गुलामपणांत आसा आमी वायट सवयेंत आसा तर आमी गुलामपणांत आसा आमी वायट इश्टागतींत आसा तर आमी गुलामपणांत आसा आमी भेंपेरांतींत आसा तर आमी गुलामपणांत आसा आमी आनीक खंतीत आसा तर आमी गुलामपणांत आसा आनीक पिडा शिडाक घेवन आमी पुरपुरता वळवळता ह्या देवाक दुर्साता तर आमी गुलामपणांत आसा पूण सुटका केदाळा खरेंच ह्या सर्वांत सुटका केदाळा जेजून सांगला त्या 6 वसवरांत जुवं सुवंजेला वसवर 8 वळ 31 आनी 32 ऐका ह्या सर्वांत तुका ह्या म्हाका आमकां सुटका केदाळा ऐका आपणाक सत म्हणटल्या जो देवाक जेजून म्हळें म्हज्या उतरांक तुमी काल जावन चलशे सगळ्यांक सुटका ना ताका सत मानतल्यांक मात्र सुटका आसा तेय ताच्या उतरांक काल जातल्यांक मात सुटका आसा आनी तुमी म्हजे खरे शीस जातल्या ताचे खरे शीस जाल्ल्यांक सुटका आसा तुमी सत जाणा जाल्ल्यांक सुटका आसा आनी सत तुमकां सुटका दितले त्या दाळा मात तुका आनी म्हाका आमकां सुटका आज तो लोक जेजू सत म्हणटा गी ह्या लोक जेजू खाल जावन जियेता गी धर्माचे शीस जाल्यात वय साबेचे सांदे जाल्यात वय पूण लोक जेजूचे शीस जाल्यात गी हे संवसारी लोक सत जाणा जाल्यात गी हांवें साबार पटी सांगलें तुमी आयकलां वेन आय वॉज 33 आय वॉज सेट फ्री बाय जॉन 3:33 म्हणून आनी कितें म्हाका सुटका दिली जॉन 3:33 कितें म्हणटा जो कोण ताची साक्ष स्वीकार करता कोण ताची साक्ष म्हणजे जेजूची साक्ष स्वीकार करता तो देव सत्यवंत म्हणून रुजू तो देवाक वळखता आनी देव सत आनी सत्यवंत म्हणून रुजू करता
सत म्हणल्या देवाका वळखल्या वेळार, सत म्हणल्या जेजूका वळखल्या वेळार, सताक वन पावच्या पवित्रत्म्याका वळखल्या वेळार, बाप पूत पवित्रत्म सत म्हणल्या उतरां मारिपा संपूर्ण सताक म्हाका तांणी पावयल्ल्या वेळार हांवें सुटका जोडिल्ली. बाप सत वयमू जॉन 3:33, जेजू सत वयमू जॉन 14:6 वयमू, पवित्रत्म सत जॉन 16:13 वयमू, देवाची उतारी सत जॉन 17:17 वयमू. ह्यो 4 संगती तुमकां स्पश्ट कळीत जाल्यात तर सत म्हणल्यार बापाक तुमी वळखतात, सत म्हणल्यार जेजूक तुमी वळखतात, सत म्हणल्यार पवित्रत्म्याक तुमी आपणायतात आनी सत म्हणल्यार देवाचे उतार तुमी खरेंच सत म्हणून मानून घेतात तर तुमकां सुटका. जेजून दिवची सुटका जावन आसा, खरी सुटका. जुआंव सुवांजेला वचवर 8:30 आनी 6, जॉन 8:36, जेजूच म्हणटा पूत तुमकां सुटका दीत जाल्यार तुमकां सुटका मेळटली. ऐका, देखून पूत तुमकां सुटका दीत जाल्यार, पूत तुमकां सुटका दीत जाल्यार तुमकां खरी सुटका मेळटली. म्हाका खरी सुटका दिल्या जेजून. जेजू आयला जिवीत जावं, जेजू आयला उजवाड जावं, जेजू आयला आमकां सुटका दिवं, जेजू आयला जिवीत जावं, जेजू आयला उजवाड जावं, जेजू आयला आमकां सुटका दिवं. ही सुटका तुवें आनी हांवें आमी जोडल्या गे म्हणून आमकां आज आमी विचारूंक जाय. देवान आदामाक आनी एवेकी स्वतंत्र दिल्लो वय मू. त्या स्वातंत्र्यांत तांणी बरें केलें की वायट केलें सांगा. तसो स्वातंत्र्य देवान जेजूकी दिल्लो, मनीसावन येयल्ल्या जेजूकी. ताणें बरें केलें की वायट केलें. मोरयेकी स्वतंत्र केल्लें, मोरयेकी देवान स्वतंत्र केल्लें. बडव्या गब्रियलान ताका इस्बे हाडलेल्या वेळार तिणें स्विकार करी येते आसलें याद तिणें सोडी येते आसलें वय मू. पूण ताका दिल्ल्या स्वतंत्र मुखान तिणें इन्कार केलें की स्विकार केलें. हे स्वतंत्र तुका आसा म्हाका आसा सगळ्यांक आसा. सिराकाच्या बुकांत अवसर 15 वळ 11-14 ऐका आनी वयर कितें बरयलां ऐका. 11-14 सिराक चॅप्टर 15 वर्स 11 to 14 वयर कितें बरयलां. मनशाची स्वतंत्रताय, मनशांची स्वतंत्रताय. मनीस जाल्यार हर एकल्याक स्वतंत्र दिला. पण आमच्या देशांत स्वातंत्र्य मेळिल्ल्या उपरांत कानुनान तुका गुलामपणान घालतात. हे कोण राजकीय पुढारी तुका गुलामपणान घालतात. हे गुंड आसले, वैरी आसले, दुस्मान आसले आनी कोण ते सकड सोर तुका गुलामपणान घालतात. खंय स्वातंत्र्य आसा. देखून हांगा त्यो 4 वळी वाचून काडा. मनशाक स्वातंत्र्य दिला पूण तो खंयच्याक वापरता आनी वापरल्या उपरांत कोणाक दुस जाता. ऐका, म्हज्या पथकाक सर्वेस्परस जबाबदार. स्वातंत्र्य आसा हाका पाता करता तो, सुखी आदारता तो, वायट करता वो आनी कोणाक दुस जाता. म्हज्या पातकाक सर्वेस्परस जबाबदार अशें म्हणा नाका. म्हणा नाका. हांव असो जावंक सरस्पर कारण म्हणा नाका. कित्याक मुखार कित्याक कित्याक आपूण द्वेशिता तें तो करिना. कितें देव द्वेशिता तें करूंक तो दिना या तो करिना. म्हाका वांकडे वाटेक ओडलो ताणेंच अशें म्हणा नाका. तुका वांगड्या वाटेक ओडूल्लो ताणेंच तुका स्वातंत्र्य दिवन ताणें तुका वांगड्या वाटेक वचूंक दिला अशें म्हणा नाका. कित्याक पातक्याची ताका गरज ना. पातक्याची ताका गरज ना. मुखार कांटाळूंक जाय ते सगळेच सर्वेस्पर द्वेश करता. कितें कांटाळूंक आसा तें सकट सरस्पर द्वेश करता. सर्वेस्पराची भिरांत धरता तो कोणूच हासो मोग करिना. सरस्वती बिरांत तुका स्वातंत्र्य मेळ्ळा वय तर. वडोली बाबान सांगलें सरस्वती बिरांत तुका लाभल्या तर. सरस्वरा कितें मन वता तें तूं करताय जाल्यार तुका स्वातंत्र्य मेळ्ळा, खरो स्वातंत्र्य मेळ्ळा म्हणयत. मुखार वाच. आरंभाक ताणें मनशाक रचलो आनी मनशान स्वता निर्णय करचे खातीर स्वतंत्रताय ताका दिली. वय न्ही गी मनशाक ताणें स्वतंत्रताय दिल्या. कित्याक तुजो स्वतंत्र म्हणजे तुका दिल्लें तें स्वतंत्र तूं कशें वापरताय ताजो कसो उपाय करताय म्हणलें पळोवंक. मागीर वडोली वाचून काडलें न्ही गे. तुज्या दोळ्या मुखार कितें आसा. मरण आसा, जिवीत आसा. तुका स्वतंत्र आसा, तुवें विसिजे. उदाकी आसा, उजवे आसा. तुका स्वतंत्र आसा, तुवें विसिजे. देव विसिना. देखून तुका दिल्या स्वातंत्र्या मुखार तूं कितें विसताय. कितें विसल्यार कितें मेळटा. आज ह्या 3 वाचपांत आमकां कळटलें.
देखून जाकोबाच्या पत्रांत वचवर एक वेळ 13 तुका ताळणी आयिल्ल्या वेळार तुका ओडणी आयिल्ल्या वेळार तूं पातकांत पडलेल्या वेळार देवाक दुसरा नाका म्हणटा देवाचे उतार ऐका जेम्स चॅप्टर 1:13 कोणी मनशान आपणाक ताळणी आयिल्ल्या वेळार आपणाक ताळणी आयिल्ल्या वेळार देव म्हाका ताळण्यान घालता म्हूण म्हणा नये मुना न्हय कित्याक देवाक वायटाची तळणी येना ना देवा ते वायट म्हणलें ना खोटेपण म्हणलें ना अशुद्ध म्हणलें ना सगळो तो पवित्र भाग्यवंत कथावीन आईभावीन निर्दोषी निष्कळंक अपुट्ट संपूर्ण सर्वस्व आणि तो कोणाकच ताळणी हाडिना देव कोणाकच ताळणी हाडिना ताळणी हाडचें कोणें म्हणलें तुमकां करता आता तो स्वतंत्र तुका दिल्लो स्वतंत्र तुवें उपयोग करचे खातीर हांगा देवाचे उतारी आसा तुका आनी थंय तुका ताळटलो एकलो आसा वय मू येवेक आनी आदामाक तांचो स्वतंत्र तांकां जाय जाल्ल्या प्रमाणे वापरूंक कोण कारण जालो देवानी तांकां सांगलें वय मू जेनेसीस चॅप्टर 3:3 कितें म्हणटा सोर रुखाचीं फळां तुमी खावीत बगीच्या मोद्या आसा त्या पूण बागेच्या मोदेगात आसा त्या रुखाच्या फळाविशीं बागेच्या मोदेगात आसा त्या फळा विशीं देवान आमकां सांगलां ती तुमी खावंक नजो मात्र न्हय ती आपडूंक लेगून नजो तशें केल्यार तुमी मरतल्या देवान सांगलां तांकां सांगल्या उपरांत देवाक तांणी आयकचे की उपरांत 5 आनी 6 वळो आनी एकलो येता कोण येता आयका देव हे जाणा जेन्ना तुमी तें खातात सैतान येवन म्हणटा येवेक देव येवचो ना तुमी जेन्ना खातात तेन्ना तुमचे दोळे उक्ते जातले देवा सारकी तुमी जातल्या आता तांकां असलो स्वतंत्र तांणी कोणाचें आयकूंक वापरलो स्वतंत्र तांकां आसलो एकच तांणी देवाचे उतार स्विकार करया आसले या वय पूण तांचो स्वतंत्र तांच्या कितें म्हणटा कुशा प्रमाणे कोणाक तांणी आयकलें सैतानाक आयकून ती कितें जाली तेन्ना तुमचे दोळे उक्ते जातले पूण सैतानाक आयकून ती कितें जालें देवात पयस गेलीं पातकांत पडलीं गुलामपणांत पडलें भेम पिरांत कावजेनी आकांत मात्र लज अवमर्या सगळें पूण देवाक ती काल जाल्ली जाल्यार लज आसता गी अवमर्याद आसता गी भे आसता गी बेरांत आसता गी कंत आसता गी सांगा सुलवणी आसता गी एकसूरपण आसता गी निराशपण आसता गी मागीर लुकास वंजेला वचवर 1 आनी वोळ 20 आनी 6 गब्रियल बोडो येता मरी एक कितें हाडून येता आयका 6व्या म्हयन्यान देवान गब्रियल दुताक गलिलियाच्या नजरेत नांवाच्या एक शहरांतले एक औंकारी सरशीन पाठयलो हिका दाविदाच्या गरण्याच्या जुजे नांवाच्या एक दादल्या लागीं करार जाल्लें पळय वो गब्रियल बोडो येवच्या पयले मोरी जावन आसली संवसाराची तिका करारी जाल्लें देवान करार केल्ले सांगा गब्रियल बोडो येवच्या पयले तिका करार जाल्ले वय मू ती जुजेक वळख काडली वय मू तांणी उतार दिल्ले वय मू तांणी पेपरां सायन केल्ली वय मू ना गे देवचे उतार सांगता कराराची पत्रां बरयल्लीं वय मू म्हळ्यार ऑलरेडी संवसाराक ती चिटकोण आसली पूण त्या वेळार गब्रियल बोडो येता देवाचो संदेश हाडून येता त्या दाळा ते औंकारीचे नांव मोरी देवदूत भितर सरून तिचे लागीं म्हणालो नमान देवाचे कृपेन भरलेले सर्वेस पोर तुजे सांगाता आसा ही उतरां आयकून मोरी सगळीच शेरमेली आनी हो नामान कसलो जावयेत म्हूण आपणा इतल्याक चिंतूंक पडली तिने चिंतूंक सयत ना शर्मेल्या भियेल्या तर उपरांत ती तुजेंच येवजन घालना आसा जुजेक आपणाचो पती करूंक ती राखोन आसा पूण हांगा देवाचें योजन तिजे मुखार हाडटाना ती शर्मेल्या रे त्याच वस्वरांत 30 आनी 8व्या वळींत ती देवाची कुशी स्विकार करता गी या तिचीच कुशी करूंक ती कुशी व्हरता गी ऐका तेदवा मोरयेन म्हळें पळय हांव सर्वेस्पराची साकन तुज्या उतरा प्रमाणे म्हजें थंय जावं तरी तिचो स्वतंत्र तिने कोणाची खुशी करूंक वापरलो तिका स्वतंत्र आसलो वय मू करार जाल्लें जुजे तें राखोन आसलो संवसार रितीन नाका तूं आनी कोणाक पळय म्हणून तिने इन्कार करीत आसलें वय मू देखून आज तिने स्वीकार केलें देखून भाव भयणीनो देवाचें उतार स्वीकार केलें देवाची खुशी तिने स्वीकार केली देखून आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी वाचता लुकाचो शुभ वर्तमाना वचवर 1:30 आनी 9 आनी 50 आनी 6 पर्यंत हें घडून वयर कितें बरयलां मोरी एलिझाबेथीक भेटता पळया न्ही
तिचे थंय पवित्र आत्मो येवंक नातलो जाल्यार तिणें देवाची उतर स्विकार करूंक नातलें जाल्यार एलिझाबेथ सशीन ती वेचिना आसली. कित्याक एलिझाबेथ हें घडच्या 6 म्हयन्या पयलींच ती गर्भस आसली वय मू. पयल्या म्हयन्यात, दुसऱ्या म्हयन्यात, न्ही तर 3ऱ्या म्हयन्यात, 4थ्या म्हयन्यात खबर मेळिल्ली तिका वशेत आसलें. ताच्या प्रमाणे वायट घडलें गी. मोरी एलिझाबेथ जशें येता 10 येता ती दोगांय सांगाता मेळटात ते वायट घडटा की बरें घडटा. पळया हो स्वतंत्र संबंध, खरो संबंध हाडटा, वाडयता. पवित्र आत्म्याद्वारे तुका मेळिल्लो स्वतंत्र देवा कडेन तशेंच हेरांक पेल्या कडेन पवित्र आत्म्यान कोण भरल्यांत या देवाची खुशी कोण करता तांचे सवय तुजो संबंध घट करता. आनी सरस्पर संबंध जोडलेल्या उपरांत तसो संबंध तसो पवित्र आत्मो तिका कितें कोणाक दाखोवन दिता? एलिझाबेथीक दाखोवन दिता. आनी एलिझाबेथ कितें जावन आसा मुखार आयका. हें घडून थोडेच दिसांनी मोरी उठून जुदाच्या दोंगराळ प्रदेशांतल्या एक शहराक धांवी गेली. धांवी येता ती. हाज्या पयलीं जायते पटेन सांगला तुका पवित्र आत्मा आळशी करना. थंय जाकारीच्या घरा भितर सर एलिझाबेथेक तेणें नामान केलो. हाळे पळयान गे पवित्र आत्म्यान दिल्लो स्वतंत्र तुका हंकारी कळना करिना खालतो करता. मोरयेन वचोन एलिझाबेथीक नामान केलो म्हणटा देवाचे उतर. मोरयेन पवित्र आत्म्यान भरलेल्या मोरयेन वचोन एलिझाबेथीक नामान केलो. आनी तिजो नामान पळोवन हांगा एलिझाबेथीक कसली परिवर्तन जाता ऐका, बदलावन जाता. एलिझाबेथीन मोरियेचो नामान आयकतच तिचे कुशींत असलेल्या बाळकान उडी मारली. पळया न्ही गे संबंध कसो वाडटा सडटा पळया. एक तो पवित्र आत्मो तिका तिचे सही आपोवन व्हरता. थंय धांवी येता. मात न्ही तिजो स्वतंत्र ती ह्या खातीर वापरता. आनी तिणें नामान केल्या वेळार पळया न्ही पवित्र आत्म्यान बरयल्ली एलिझाबेथ ती सयत कितें जालें तिच्या कुशींत असलेल्या बाळकान उडी मारली. कोण कुशींत? तिच्या कुशीन आसलो न्ही कुसव्यांत आसलो. स्नानीक जुवांव लुकाच्या वांजेलांत वसवारी 1 आनी वळ 15 सांगता. लूक चॅप्टर 1 and verse 15 आवयच्या कुसव्यांतच आसतना कित्याक सर्वेस्परा मुखार तो वर्तो जातलो. वायन वा आमालाचे कसलेंच तो सेवसोना. आनी ताच्या आवयचे कुशींत आसतना आवयच्या कुशींत आसतनाच तो पवित्र आत्म्यान भरून आसतलो. पण हांगा जुवां बाबतीस ती पवित्र आत्म्यान भरला देखून हांगा मोरी पवित्र आत्म्यान भरल्या देखून ती एकामेकांक भेटताना नामान करतना एलिझाबेथीच्या कुसव्यांत असलेल्या बाळकान उडी मारली, उडकी मारली. उडकी कितें जालें? कुशींतल्या बाळकान उडी मारली. आनी एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान भरून व्हडल्या ताळ्यान म्हणाली, स्त्रियां भितर तूं सदैव. एलिझाबेथी पवित्र आत्म्यान भरल्या, मोरी पवित्र आत्म्यान भरल्या, जुवां बाबतीस ती पवित्र आत्म्यान भरला. आनी पवित्र आत्म्यान भरिल्ल्या वेळार पवित्र आत्म्यान कितें उद्गारलें का व्हडल्या ताळ्यान स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजे कुशीचें फळ. आतां स्त्रियां भितर तूं सदैव. एका आंजी जावन हांगा वस्ते येत्या वेळार सांगलें तूं हांगा सोम्याची सेवा कशी करनासाय जावं पुरो थंय सर्गाक गेल्ल्या उपरांत त्यात सेवेन तुका दवरूंक पुरो. हांगा तूं उतार दिवन आसाय जाल्यार गब्रियल बडयाच्या सांगाता तुका उतार संदेश दिवंक धाडूंक पुरो. हांगा तूं गायन करताय जाल्यार थंय स्पिकरच्या जम्यांत तुका थंय दवरूंक पुरो. हांगासर तूं थंय पुराय कितें वायट हांगा घडना अशें कितें म्हणटात झुजूंक म्हळ्यार लढाई करूंक न्ही म्हळ्यार सर वायटाचेर झुजोंक म्हळ्यार विनवणेंत आसाय जाल्यार तें सामींग गेली सांगाता ताच्या फौजेंत आसूंक पुरो जावं पुरो. ना जाल्यार हांगा तूं सद गरजेवंतां पावताय जाल्यार येतल्यांक वेतल्यांक कारार आपोवन हाडटाय आपोवन व्हरताय जाल्यार थंय राफायला सांगात तुका रक्षक दूत जावन दवरूंक पुरो. तुमी चिंतूंक पडल्यात खंयची तरी सेवा म्हाका मेळटली म्हणून. हांगा कर नासल्यार मात्र देखून तयार जाया. देखून हांगा पळया न्ही पवित्र आत्मा आमकां एकवटायतना भाव भयणीनो संवसारी संबंद न्ही आमकां सर्गीचो संबंध जोडून दिता. सर्गीची देणी आपणावंक आमकां वांटूक करता. देवान कितें बसयलां शांती गी, समाधान गी, संतोष गी, मोग गी, मायपास गी, एकवट गी आनी कितें एकामेकाचो सोडदोड गी, हुस्को गी. आज हो स्वतंत्र तुवें आनी आमी जोडलाय पवित्र आत्म्यात हें म्हणलें गरजेचें. देखून एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान बरोवन कितें म्हणाली?
व्हडल्या ताळ्यान म्हणाली व्हडल्या ताळ्यान म्हणाली स्त्रियां भितर तूं सदैव आ. आनी सदैव तुजे कुशीचें फळ पळय मोरी सदैव पूण येव सदैव न्ही कित्याक मोरी सदैव स्त्रियां भितर सदैव सरकार स्त्रियो नात देखून स्त्रियो आसच्यो संवसारांत मात ती संवसारांत स्त्रियां भितर सर सदैव म्हळ्यार ती मोरी कित्याक ती सदैव पूण येव कित्याक सदैव न्ही हेव येतावन पाताक आयलें मोरी येतावन जिवीत आयलें मोरी येतावन म्हळ्यार मोरी देवाचो तो स्विकार केल्ल्या वरवीं देव तिचे थंय प्रवेश जावन तिने कोणाक जल्म दिलो जेजूक जल्म दिलो वय मो जेजू मारी पात आमकां कितें आयला कितें आयला तेच येवेन सैतानाक स्विकार केलो त्याच येवे मारी पात आदाम मारी पात आमकां कितें आयला पळया न्ही गे तरी खंयचो स्वतंत्र तुवें जोडलाय ह्या तुजो स्वतंत्र येवे बरी आदामा बरी वापरलाय गे ह्या तुजो स्वतंत्र तूं मरिये बरी वापरताय गे म्हणलें हा सवाल मरिये बरी वापरताय तर मोरी हें कुरप्यान बरयली तुवें कुरप्यान भरताय एलिझाबेथी पवित्रात्म्यान बरयली तुवें पवित्रात्म्यान भरताय मात ती दोगांय सांगाता मेळटा न्हू तांचो संतोष कितें उल्हास कितें मात्र न्ही एका घडयेक न्ही उपरांत देवाची वता सांगता ती निमाणी वळू तिका वाचून आतां काड 56 मागे पाटी मरी सोडून 3 महिने एलिझाबेथे सांगता गेल्ली तिका भेटोवंक एका घडयेक रावली ती 3 म्हयन्यांक म्हणजे तुमकां समजायचे ती भेट करतना एलिझाबेथीक 6 म्हयने बदल्यात 3 म्हयने रावली म्हणटना बाळान करून आयल्या एलिझाबेथीक बाळंतेक पसूनच आयल्या इल्लें चिंता तुमी मनशा रुपार इल्लें चिंता न्ही गे देवाचो उतर म्हळ्यार वयर पळोवन आयकोवचें न्ही पळया न्ही मरियेक लाभलो तो कितें म्हणटा स्वतंत्र पवित्र आत्म्याद्वारे देखून पवित्र आत्मा तुका तो स्वतंत्र आसा देवाची खुशी करूंक वाट दाखयता आनी अशुद्ध आत्मा आसा जाल्यार तुका तो कितें करूंक लायता ताची खुशी करूंक लायता देखून मुखार कितें जालें एलिझाबेथीन कितें म्हळें म्हज्या सोमयाचे मातेन म्हजे बेटेक येवचें हें भाग खंय थावन म्हाका फावू जालें पळय कोणाक मुखार दवरता सौम्याक मुखार दवरता एलिझाबेथ कितें करता जेजूक देगेक दवर न्हू म्हज्या काजिनान म्हज्या भयणीन मावशे भयणीन म्हाका मेळूंक येवचें म्हणून ना म्हज्या सोम्याच्या मातेन देखून मोरी सोम्याची माता तुवें जायचे हांवें जायचे आमी जायचे सोम्याचे भाव सोम्याचे भयणी न्ही सोम्याचे बापय या सोम्याचे आवय मोरी जाली सोम्याची माता कित्याक म्हळ्यार तिच्या मारी पात जेजू ह्या संवसाराक आयलो वय मू पूण तुवें आनी हांवें आमी जायचे कितें जेजूचे भाव जेजूच्यो भयणी कित्याक जेजूनच म्हणा कोण ताची खुशी करता देवाचे उतार स्विकार करता तोच म्हजो भाव तीच म्हजी भयण तीच म्हजी जेजूनच म्हणा मार्काच्या वांजलांत वचो 3:35 मार्क चॅप्टर 3:35 जो कोण देवाची खुशी करता मरियेन जेजू देवाची खुशी केली तोच म्हजो भाव देखून तुवें आनी हांव आमकां दिलो स्वतंत्र देवाची खुशी करूंक वापरता तर आमी जाता जेजूचे भाव म्हजी भयण आनी म्हजी आवय आमी जाता ताच्यो भयणी आमी जाता म्हळ्यार शब्द मनीस जालो देखून तुजे मारी पात देवाचो शब्द मनशा रुपार जेजू ते मनशा रूप घेता त्या प्रमाणे घेता तर मरिये तें पळय कशें मनशापण घेता तशें एलिझाबेथ सरशी वचोंक या एलिझाबेथ सरशी एलिझाबेथ तें मनशापण घेता तशें तुजें तें म्हजें तें आमचें तें तो शब्द पवित्र आत्म्याद्वारे मनशापण घेता तर पवित्र आत्म्या सवय तुवें स्वतंत्र जावन खंडी जावन जियेता जाल्यार वळटा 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 तूं तुजेंतल्याक दवरून घेनाय आज भाव भयणीनो देखून सबार पुट्यान सांगलां पवित्र आत्मो कितें करता सगळ्यांक एकवट येता एफेस घरान पयल्या 15:4 आनी 3 एफिशियन्स चॅप्टर 4:3 पवित्र आत्मो तुका आनी म्हाका आमकां एकवट येता आनी जर तर आमकां एकवट जोडूंक नाका म्हणल्यार अर्थ आमचें तें पवित्र आत्मो ना आमी कितें जालें हांव इंडिपेंडंट जालें हांव कित्याक ऑन द डे ऑफ इंडिपेंडन्स आय हॅव बिकम इंडिपेंडंट तो स्वतंत्र हे आमी संवसारी स्वतंत्र म्हज्या खुशे प्रमाणे म्हाका जाय जाल्ल्या प्रमाणे म्हज्या गर्वाक म्हज्या हंकाराक म्हज्या तुवें क्रोधाक वापरता तर तो स्वतंत्र खरो स्वतंत्र न्ही
खरी सुटका. जॉन 8:36 ताच्या पयलींचे 35 वास. गुलाम एक कुटुंबाचो शाश्वत सांदोने शाश्वत सांदोनी पूत जाल्यार शाश्वत सांदो शाश्वत सांदो. देखून पूत तुमकां सुटका दीत जाल्यार आ. तुमकां खरी सुटका खरी मेळटली. सुटका पूत दिता. कोण दिता? जेजू दिता. आणि कशी दिता? आता मी केलें कोणे तुका एकवटांचे पवित्रात्म्यान पवित्रात्म्यान तुमकां एकवटायल्यान ते देखून एकामेका ते समाधानान जिवन आ. हो एकवट सांभाळूंक प्रयत्न पूत करा. तुका सुटका दिता. कशी दिता? पवित्रात्म्या मुखांत. आता पोताने दिल्ल्या पवित्रात्म्या वरवीं आमी कितें एकवटता मात्र आमी देवाची भुरगीं जाता वय म्हणून. रोमन्स चॅप्टर 8:14 रोमाकारांत पडल्या पत्रां 8:14 जांकां देवाचो पवित्रात्मो येता 3 जातात. ऐका, जांकां देवाचो आत्मो सोलोन व्हरता तीन देवाची भुरगीं 3 जातात देवाची भुरगीं. आनी कशी देवाची भुरगीं जाता? जो वंजेला वस्तू 1:12 जेजूक स्वीकार केल्यार मात्र आमी देवाची भुरगीं जाता. ऐका, पूण आपणाक स्वीकार केल्या समेस्तांक म्हणजे आपल्या नांवाचेर विश्वास दवरतले जेजूक स्वीकार केल्ले आमी देवाची भुरगीं जाता. पूण जेजूक स्वीकार करून कोण आमकां शिकयता? रोमाकारां कोरिंथकारां पयल्या पत्रांत 12 आनी 2 आनी 3 ऐका. जेजू सोमी म्हणून स्वीकार करून कोण तुका शिकयता? तुम्ही अनभवडती असताना तुमचे सुकुशे प्रमाणे मोन्या बोंब्यांक आराधन करूंक दवतल्यात म्हण तुमी जाणात. त्या पसत हे हांव तुमकां सांगूंक सोदतां. आतां सांग पावल म्हणटा हें हांव तुमकां सांगूंक सोदता. कितें सांगता? देवाच्या आत्म्याच्या प्रेरणा वरवीं उलयतलो कोणी मनीस जेजू शिराप पडलेलो म्हणना. आतां जेजू सोमी म्हणून जेजू स्वीकार करूंक तुका वाट दाखयता कोण? पवित्र आत्मो. तेंच जुवांच्या पयल्या पत्रां 4:1 ऐका. 1 John chapter 4:1-4 मोगाच्या न्हू हर एक प्रेरकत्म्याक तुमी पत्ये नाका. खंयचोय आत्मो न्ही, प्रेरक आत्मो, खरो आत्मो, देवाचो आत्मो तुमी कितें पारपूंक जाय. प्रेरकत्मे देवातावन आयल्यात म्हण पळेव तांची परीक्षा करा. परीक्षा करा. कित्याक संवसारांत आतां साबार फड किरे प्रवादी भरल्यात. देवातावन येतले आत्म्याची वळख तुमी धरची. आतां खरो आत्मो तुजे थंय वावुरता म्हणल्यार तुमी परीक्षा करची अशी. पवित्र आत्मो तुजे थंय आसा जाल्यार तो कितें सांगता? जेजू क्रिस्त मनीस जावन आयला म्हण वळखता. आयला म्हण तुका रुजू करता, तुका वळखशें करता. हर एकलो आत्मो तो देवातावन आत्मो मात्र देवातावन येता. आतां पाठीवन वास मुखार. एलिझाबेथ कितें म्हणटा? तुज्या नामान असो शब्द म्हज्या कानान पडतस म्हज्या कुशींतल्या बाळकान उल्हासान उडी मारली. उल्हास तुजे थंय उल्हास, तुजे थंय उल्हास, जुवां बाप्तिस्ता थंय उल्हास. सर्वस्परान आपणाक कळीत केल्ल्यो संगती घडोवन येतल्यो म्हण सत मानलेली तूं कितली भागी. कित्याक ती बागी? एलिझाबेथ तुका आनी म्हाका आमकां सांगता सोरसपरान तुका कळीत केल्ल्यो संगती, गब्रिएला मुखार कळीत केल्ल्यो संगती, तुका आनी म्हाका आमकां जेजू मारिपात कळीत केल्ल्यो संगती, ह्या तुका आनी म्हाका आमकां देवाच्या उतरां मुखार कळीत केल्ल्यो संगती घडोवन येतल्यो म्हण घडोवन येतल्यो म्हणून सत मानलेली तूं. सत मानलेली बागी. मोरी कित्याक बागी? सत मानलें देखून भागी. एलिझाबेथ कित्याक भागी? सत मानलें देखून भागी. आमी आपशेंत भागी न्ही. आमी उडोल आयकलां न्ही, कोण म्हजो भाव, कोण म्हजी बहीण, कोण म्हजी आवय. देवाची कुशी पाळटा तो म्हजो भाव ते भागी मात्र न्ही. आमी वाचता जुवांच्या पयल्या पत्रां 2:17 1 John chapter 2:17 कोण देवाची खुशी करता अंतरतल्यो पूण देवाची खुशी करता. देवाची खुशी करता तो सदां काळ बाळता. तो मनीस भागी. ह्या अनेका जाग्यार जेजू सांगला न्ही लुकाच्या वंजेलांत 11:28 लूक 11:28 पूण जेजून म्हळें हाच्या की देवाचे उतर आयकून देवाचे उतर आयकून ते पाळतात ती चड बागी. मरी देवाचे उतर आयकले मात्र न्ही, ते स्वीकार केले मात्र न्ही, ते पाळलें देखून ती भागी. देखून तिका सरगार भागी म्हणजे चिंतेना, संवसारांत आसतना ती भागी भाव भयण्या. तिने सत मानलेल्या कितें देवान बसयलां, कितें देवान दिलां ते देवाक गुत्तू, तिका गुत्तू. वय मू वय. पूण तुका आनी म्हाका आमकां कित्याक तिने देवाचे उतर स्वीकार केल्ल्या बरी आमी आनी तुवें आमी स्वीकार करीत जाय आनी आमी त्या बागपणांत भागीदार जायची. आनी तो तुका पवित्र आत्म्याचें देणें मेळ्ळां, सोम्याचें उतर तुवें स्वीकार केलां तर एका घडयेक न्ही तें. तो पवित्र आत्मो सदां काळ तुमचे समोर रावतलो म्हणा. वय मू जुवां सोंजेला 14 आनी 17 तुमचे सदां काळ आसतलो म्हणा. ऐका,
जॉन 14 वर्स तस्सो तो स्वताचो 17 तोच तो स्वताचो आत्मो संसार ताका घेवंक शकना आ. कित्याक संसार ताका पळयना ताका वळखायना. वळखायना पूण तुमी ताका वळखतात. कित्याक तुमचे सांगात तुमचे सांगाता. आनी तुमचे थंय तो रावता रावतलो ताजे पयलींची वळ 16वी वळ तो हांव बापा लागीं मागतलो आ. तो तुमकां एक मजतदार दितलो दितलो. आनी हो तुमचे हो सवय तुमचे सय सदां काळ सदां काळ रावतलो. तो पवित्र आत्मा सदां काळ तुजे सय आसल्यार तुजी कितें म्हणटा तो शांती एका घडयेची न्ही, संतोष एका घडयेचो न्ही, तुजो संबंध देवा कडेन एका घडयेचो न्ही, तुजो संबंध देवाच्या भुरग्यां सांगता एका घडयेचो न्ही, निरंतरी. मोरयेन तिच्या काळार तेन्ना गायलां वय मो आतां पवित्र आत्म्यान बरयल्या वेळार आमी गायतांव गिना गायतांव गिना तरी आमकां गायन करूंक कोण दिता कृपा. पवित्र आत्म्यान भरिल्ल्या वेळार पवित्र आत्म्यान भरिल्लो दावीद राय तो एक गायता गिना नाचता गिना 150 किर्तनां ताणें गायल्यांत आनी बरयल्यांत गिना. आज भाव भयणी पवित्र आत्म्याद्वारे तुका मेळिल्लो स्वातंत्र्य तूं बऱ्याक वापरताय न्ही खंयच्याय वायटाक. देवाच्या माना खातीर महिमे खातीर तूं वापरताय न्ही संवसारांत नांव जोडच्याक. हो खरो स्वातंत्र्य पवित्र आत्मा दिता तो स्वातंत्र्य. आनी पवित्र आत्मा तो तिच्या मार्फत आमकां कळयता कितें कळयता त्या गायनांत म्हजो जीव सरस्वची वडवीक घाता न्ही कोणाची दुसऱ्यांची. पवित्र आत्म्यान तूं बरलाय तर त्या घडयेंत तुवें वडवीक उलयचें वडवीक उलोवंक सोदता तो सोम्याची वडवीक उलोवन दी. कित्याक पवित्र आत्म्यान बरयल्लो पावल तेंच म्हणटा कोरिंथीयांना पहिल्या पत्रां वचपा 1:31 1 Corinthians chapter 1 verse 31 पवित्र पुस्तकी बरोवन पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा. वडवीक उलोवंक सोदता तो सोम्याची वडवीक उलोवं. देखून पवित्र आत्म्यान बरयल्लो देखून तो तुमी हांगा पळयला न्ही हांगा देवाच्या वता दिताना आमी उलयता हर एका गायनांत वडवी कोणाची सोम्याचे न्ही गोंयच्या मनशांची. देखून म्हजो जीव सर्वेस्परची वडवीक उलयता म्हणटा मोरी तिजे जावन शिका. ती पवित्र आत्म्यान बरयल्ल्या वेळार सोम्याची वडवीक उलयता आनी म्हजो आत्मो म्हजो आत्मो देवा म्हज्या तारकातें संतोषान संतोष संतोष. तूं पवित्र आत्म्यान बरलाय तर तूं देवा विशयान तूं चिंतना या उलयतना या गायताना या देवाचे वता वाचताना संतोष संतोष. कित्याक तुजो आत्मो देवाच्या आत्म्या सवय कितें जाला भागीदार जाला. कित्याक आपल्या किरकोळ चारणदासीचेर ताणें दया दिश्ट घाली. पण तीच सांगता हांव कोण किरकोळ आनी चारणदासी म्हणटा. आज तिचे जावन आमी शिकया न्ही ती चारणदासी जाल्ल्या बरी आमी तिचे चारणदासी जावचे न्ही तिचे बरी जेजूचे चारणदासी जावचे. खंयसर मोरयेन म्हणून हांव म्हज्या सोम्याची आवय हांव म्हजी माता या कितें हांव मोडो म्हणल्यार बरी सर्गीचेर आनी खंय ना. आज तिच्या कालत्यापणांतल्यान आमी कालत्यापण शिकच्या बदलाक तिच्या त्या कितें म्हणटात विधेयपणांतल्यान आमी विधेयपण शिकच्या बदलाक तिच्या भक्तीपणांतल्यान आमी भक्तीपण शिकच्या बदलाक चारणदासी म्हणटा. आनी तूं चारणदास जाताना देव तुजेर कितें दया दाखयता. तुवें चारणदासी दया दाखयल्याय देखून ह्या फुडा सर संतती म्हाका सदैव म्हणून पासारतली. वय चारणदासीचे तुवें दया दाखयल्या देखून तुवें म्हाका योग्य म्हणून स्विकार केला देखून संतत्यो संवसारांत सर्गात संतत्यो नात. संतत्यो केवल संवसारांत न्ही सर्गार संतत्यो नात. कित्याक म्हळ्यार तें आरंभ ना अंत ना आल्फा ओमेगा पयलो निमा न्हू वेळ ना काळ ना थंय युग ना कॅलेंडर ना वर्स ना हप्तोय ना म्हयनोय ना दीस ना वर ना मिनीट ना सेकंड ना खंय. आपल्या चारणदासीचेर तुवें दया म्हाका दाखयली. सदैव म्हूण पासारतल्यो. कित्याक सक्तिवंतान म्हजे पासत विचित्र कामां केल्या. ताणें तूं ताका संपूर्ण समर्पीत जाताना तो तुजी मुखांत कामां करता न्ही तुवें करचीं भावा भयणीन. आतां मरयेन केल्लीं गी तें सांगा. आतां जेजूक संवसाराक हाडलो मरयेन गी बापान देखून मरीत म्हणटा हांगा सक्तिवंतान म्हजे पासत विचित्र कामां केल्या. म्हजे मारिफात विचित्र कामां केल्यांत. भाग्यवंताचें नांव आनी ताका भाग्यवंतो पवित्रतो सत्यवंतो नितीवंतो बळवंतो परमोन्नत सर्वोन्नत तो
हर एका उतराद्वारे आम्ही 7 जाणां जावेत आनी आपणाक बियेतल्यांचेर दाखयता तो काकूळ पळय ताका बेतेल्यांक मरी बेयल्या की ना हा ओडल शर्मेली म्हणून ऐकून या तुम्ही कोसोलो ना मान म्हणून वय की ते भे नाही देवाचे उतार मानून घेऊंची बिरांत देव बिरांत हे देव आतावन आयला उतार बडव्यान हाडल्या इस बी संदेश बाप आतावन सर्गींत आवन देव बिरांत देखून आपणाचेर बिरांत धरतल्यांक ताणें कितें केलां काकलू दाखयता तो काकूळ संततेतावन संतते पर्यंत देखून देव बिरांत तुका आसा जाल्यार खरेंच देव बिरांतीन तूं देवाचो येताय तुजी पातकां वळखताय जाल्यार संतते पर्यंत काकलू तुका मरी एक मात न्ही त्या काळाच्या मात न्ही तुका म्हाका आमकां मुकल्या संतते किती काकळूत राखून आसा आपल्या बावळ्यान ताणें बोळ दाखयला कळ्ळें न्ही आपल्या काळजान वडपण चिंतल्या गर्व्यांक ताणें दसपटयल्या देखून मरीच सांगता ताजें बोळ ताजी सकत ताणें हें दाखयल्या आनी कोण गरवी आसात हांव म्हजें म्हाका म्हण चिंतात उडोले काण दाखयला आमताने बाबा विक्रमान वय मग हांव सोडटलो हांव देवाच्या सिंहासना म्हाका म्हजें सिंहासन उबारतलो कुपा वयर हांव म्हजें सिंहासन दवरतलो हांव माहुन्नत सारको जातलो म्हणल्यार गरव्याक ताणें कितें केलें कान सकला पाताळाक घाला कोणाक सैतानाक पाताळाक आयिल्ल्या उपरांत मागीर तुमी आयच्या पयल्या वासमात आयकत जाल्यार त्यो कळले उपरांत कुयीक त्यो कुतांत्र्यो त्यो केळ्ळा म्हणल्यार मागीर सांगता तुमकां देखून ताणें ताचें बोळ दाखयलां आपल्या बावळ्यान आपणाचें बोळ ताणें दाखयलां पदवेदारांक उंच आसना तावन ताणें सकला घाल्यान आनी आमी कितले खालते जायचे म्हणून देवा आमकां देवाचें उतर पवित्र आत्मा तुका खालतो करता भाव भयणीनो पवित्र आत्म्या द्वारे तुका मेळिल्लो स्वतंत्र हांव म्हजें म्हाका मेळ्ळें चिंता दवर सगळ्या लोकां मुखार या कितें म्हणटात सगळ्या सभे मुखार तुका वर्तो करिना तितून पर्यंत पूण हांगा कितें करता मरी कितें म्हणटा आनी किरकोळ्यांक किरकोळ्या उंच उबारल्या उंच उबारता बुकेल्ल्यांक ताणें बऱ्या वस्तूंनी भरल्यान आनी ग्रेस्तांक रित्या हातांनी पाटीं धाडल्या म्हळ्यार न्ही त्या विशयान जायते फावटी तुमी आयकलां ग्रेस्तांक जावं पुरो आमी वाचता न्ही जाकोबाच्या पत्रां वचो 2 वळ 9 तावन 11 किरकोळ्यांक उंच उबारलां ग्रेस्तांक ताणें कितें केलां म्हणून तें देवाचें उतार सांगता एका जेम्स चॅप्टर 2 वर्स 9 तावन 11 पूण मनशा मदें तर्क करशात जाल्यार तुमी पाताक आदारतात न्ही जेम्स जाकोब 2 1 9 तावन जाकोबाचें पत्रां वचो 1 वळ 9 तावन किरकोळ स्थितीर आसलेलो भाऊ किरकोळ स्थितीर आसलो भाऊ देवान आपणाक उंच काडलो म्हूण वडवीक चिंतू देवान ताका उंच उबारला म्हणून वडवीक चिंतू तशेंच ग्रेस्त मनीस ग्रेस्त मनीस आपण हलके स्थितीक पावलो आपण हलके स्थितीक पावलो म्हणून संतोष पावो कित्याक तणाच्या फुला बरी ग्रेस्त मनीस नाश जातलो आनी मरयेन म्हळें मात्र न्ही ग्रेस्तांक ताणें कितें केलां धर्नीक शेवटिलां पदवेदारांक ताणें सकला देवयलां आनी किरकोळ्यांक ताणें उंच उबारलां ते भाव भयणीनो संवसारांत आमकां उंच उबारची गरज ना तूं कितलो किरकोळ जाताय आनी कितलो तूं कालचो जाताय तितलो तूं जितूनच म्हणा कोण आपणाक कालतो करता तो करतो जातलो म्हण ताणें सांगलां हांव मुखार वास मरयेन आनी कितें म्हळें आमच्या पुर्वजांक दिल्ले बसवणेक ताणें पाळो दिलो बसवणेक ताका काल जातल्यांक ताज्या मुखार खालतीन जातल्यांक ताज्या उतरां फाळो दितल्यांक ताज्या कुशेक तकली बागयतल्यांक ताजी बसवणी ओडोली सांगलां बाबान हाज्या पयलीं हांवें सांगलां बसवणी आसा पूण सत्रे आसा पाळतेल्यांक कितें केलां आपल्या बसवणेक ताणें पाळो दिलो आनी इस्रायलाक आपल्या साकराक तो आदार दिवन आयलो म्हणगी सगळ्याक न्ही इस्रायलाक म्हळ्यार ताका कितें विश्वासेरा उरल्यांक आदार दिवनूच आयलो विश्वासेरा उरल्यांक खालतीन जावन कोण ताका विश्वासेरा म्हणून ताका देवाचो आदार मेळोंक ना तुवें हें देवाच्या उतरांक खालती मान घाल ताज्या उपादेशांक पाळ तुज्या आदाराक तो येता भुकेल्ल्यांक खावंक दिता तानेल्यांक पियोंक दिता विणग्यांक पांगरोवंक दिता खंय बंदण्यात आसल्यांक सुटका दिता पातक्यांक खाकूळ दिता भुजोवन दिता सगळें ताजे खोकलूत कितले म्हणल्यार आमी आयकले न्ही आनी माने उगडास ताणें दवर दाखयली दया अब्राहमाक आनी ताजे संततेक सदां काळ पळय न्ही अब्राहमाची संतत संवसारान सरकार अब्राहमाची संतत ना तुमकां आतां बेगीन कळटलें हाच्या पयल्या वाचपांत ना ते निमाणी वळ वास मरी सोडून 3 महिने एलिझाबेथे सांगाता रावली उपरांत आपल्या घरा पाटीं गेली कित्याक रावली थंयसर आनी कोणी आमी भेट दिवन येता न्ही पवित्र आत्म्यान भरल्यात देखून ती पवित्र आत्म्यान भरल्यात पळय न्ही
तो परिसर पळ्या ती परिस्थिती पळ्या आनी कसले काही पळ्या वेळ गेल्लोच कळटा गे कळना निंगी तंचो तो संतोषो आनी कितें म्हणटून गे म्हण खोबऱ्यो गी कोणा विशयांत उलयतात देवान केल्ली विस्मित आश्चर्य महान कृत्यांत एकामेका सांगून देवाची स्तुती करनासात न्ही संवसारी खोबऱ्यो देखून हांवें जायते फावटी सांगलां एकलो आसतना जेजू घडे उलय हेरा सांगत आसतना पवित्र आत्म्यान तुमी बदल्यांत वयतर कोणा विशयांत उलयतात देखून आयच्या पयल्या वचपान सारकें जाणा जावया देखून ही खुणां जुवान पळयल्लीं ती सर्गार ताणें पळोवना सर्गा वयलीं खुणां न्हय अंतराळा वयलीं खुणां आनी अंतराळ कितें म्हणल्यार आतां तुमकां दाखोवन दिता ओके उगड्या म्हणजे बुकांत वचवर 11 आनी ओल्ड 19 कितें म्हणटा 11 वर्स 19 तावन चॅप्टर 12 वर्स 1 to 6 तेदवा सर्गी देवाचें मंदिर उक्तें जालें आनी ताच्या सोल्ल्याची पेट तांतू आसलेली दिश्टी पडली हें जुवांक सर्गार कितें दिश्टी पडटा पळया देवाची सोल्ल्या पेट त्या सोल्ल्या पेटीन कितें आसा पळया इस्रायल परजेक ही सोल्ल्या पेट सोल्ल्या पेटीन जें कितें आसलें तें कोणें दिल्लें मैजे मारपाक दिलें 10 उपादेश आसले सर्गांतान दवरलें मान नाशिल्लें आनी ह्या जाक आरोनाची बेतकाटी आसली ह्या तिनांचो अर्थ कितें ही तिनी खुणां ही तिनी वस्तू इस्रायल परजेक तांणी सरस्वतीच्या एकवटांत रावच्या खातीर उपादेशांनी सरस्वती एकवटांत रावच्या खातीर हें मान न्हय तांणी सरस्वराक विश्वासी रावच्या खातीर मात न्ही ती बेतकाटी पदवी सरस्वतीची तांणी सदांच वळखोवच्या खातीर देखून वडोली जेजून सांगलें न्ही गे मॅथ्यू चॅप्टर 22 वर्स 29 तुमी कित्याक फटवून पडल्यात आमी आतां संवसारी मनीस कित्याक फटवून पडल्या देवाच्या उतरांची जाणवायना आनी सरस्वतीची पदवी कितें म्हणल्यार तुमकां कळीत ना म्हणटा ऐका जेजून तांकां जाप दिवन जेजून ताका जाप दिवन म्हळें कितून पर्यंत तुमी फटवून पडल्यात तुमकां पवित्र पुस्तकाची समजण पवित्र पुस्तकाची समजणी 10 उपादेश समजणी ना देवाचे पदवे विशय देवाची पदवी कितें म्हणलें तुमकां समजना आनी देवान दिवचें मान्ना कितें म्हणलें तुमकां कळीत ना देखूनच तुमी फटवून पडले देखूनच आज फटवून पडल्यात देखून तांकां दर्शनांत पयलें पळयता जुवांव जेसोशीस सोल्ल्याची पेट आनी कितें जाता तें तांतू आसलेली दिश्टीक पडली तातूंत कितें आसलें दिश्टीक पडलें तवळ जग लावणी दावली गाज आवाज जालो गडगडे मारले भुंय कंपनी जाली आनी करयांचो पावस वतलो ते खंय जावन थेदाळ सर्गावर पळय देवाची ही ती पळय कितें वैभव ह्या ताची पदवी तें सकट ताच्या दिश्टीक पडटना कितें जाता पळय कितली भिरांत जाता पळया भुंय कंपन्यो खंय वादळ खंय वारें खंय आनी कितें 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 जग लावणी जगलां खंय गाज आवाज जालो सरकार जगलां आसताय सांगा सरकार जगलां आसाय ह्या कर्या पडटा ते सरकार खंय थावन ते पडटात खंय थावन ते पडटात देखून आतां अवसर 22 वळी 1 तावन 6 ऐका थंय बरयलां कितें बरयलां वयर स्त्री आनी महासर आतां ही आतां स्त्री सर्गाक न्ही सर्गाक संबंद जाल्ली न्ही भावा भयणी ही स्त्री अंतराळाक सारकें ऐकाता देवाचें उतर चीत दिवन ऐका खंयत्याक मनीस खंयसर सुकला म्हणल्यार आज तुमकां सारकें समजतलें ऐका तेदवा अंतराळी एक खुणा दिश्टीक खंय दिश्टी पडली अंतराळार कोण आसा तितके राव अंतराळार कोण आसा जो लुकास एवांजेलिस्ट 10:18 कितें म्हणटा ऐका लूक चॅप्टर 10 वर्स 18 जेजून कितें म्हळें लूक 10 वर्स 18 जेजू जाप दिवन तांकां सांगी लागलो म्हणालो अंतराळांत जगलां पळयल्या सैतान पडोवन आपटलो पळयलें वय मो एफेस घरां पयल्या पत्रांत वचवर 2:2 ऐका एफिशियन चॅप्टर 2 वर्स 2 तवळ तुम्ही ह्या संसाराचे कोटे वाटेन चलो नासल्यात अंतराळा वयल्या आत्मीक निवासांचो अधिपती कोण अंतराळार आशिल्ल्या आत्म्याचो अनिवास आसा कोट्या आत्म्याचो ह्या साल्वाजान आत्म्याचो अधिपती कोण देवसार सैतान वय मो एफेस घरां पयल्या पत्रांत वचवर 6:12 ऐका एफिशियन चॅप्टर 6 वर्स 12 आमचे झूज फकत मनुष्य विरोध नाही अंतराळार आसलेल्या अधिकाऱ्या आणि अधिपती देखून आता हें जुवां पळयता तें कितें म्हणटा दृश्य अंतराळार कितें घडलें म्हणून आतां ताणें पळयतना तुमच्या गमनाक हाडा ताणें पळयलां खंय त्या पाटमोस म्हणल्यार त्या द्विपांत आसतना हें दर्शन तो पळयता वय मू वय की न्ही पूण हें मुखार जावच्या विशयान न्ही येदो जाल्ल्या विशयांत ताका हें दर्शन
वैगिनिक पळयात ऐका एक स्त्री सूर्य न्हेसलेली, तिच्या पांयां संद्र आणि तिच्या मस्तकार 12 नखेत्रांचो मुकुट. आता ही वळ तुमी आता हाज्या पयलीं भावानी तुमकां हें केलां कितें करतात थोडी सभा पळय सभा म्हणटात आनी ती कितें करता मोरी एक ती सरी करतात इस्त्रीक म्हळ्यार कोण मोरी म्हणून आनी कितें म्हणटात सूर्यो आनी चंद्र आनी 12 नखेत्रां म्हणून तिका कालें सर्गीची राणी म्हणून कुरवार करतात. पूण तुमी आनीक हाजो सारको अर्थ तातूंत 3 अर्थ आठापून आसात. आतां तुमकां खंयचो जाय तुमी घेवयेत कित्याक म्हळ्यार त्यो थोड्यो सभा मोरयेक मुखार दवरून मोरी ती सूर्या बरी परस जळटली चंद्राचेर ती कितें म्हणटाले ती उबी आसली आनी 12 नखेत्रांचो मुकुट ती न्हेसोन आसली तशें म्हणटात वय मू. पूण तुमी आतां गुगलांत इल्लें सर्च करून पळया हें इज्रायला विशयांत हें कोण इज्रायल विशयांत इज्रायल जावन दी आतां तुका आनी म्हाका त्या धाडच्या म्हळ्यार जेजू संवसारा येवच्या पयलें हें घडीत इज्रायला विशयांत इज्रायल परजे विशयांत इज्रायल सगळें इज्रायल 12 कुळयो वय मू वय की न्ही 12 कुळयांचे ते कितें म्हणटात सगळें नांव इज्रायल. आतां कितें म्हणटात चर्च म्हळ्यार हें बांदप न्ही पवित्र सभेचो मस्तक कोण जेजू वय मू. देखून मुखार आमी आयकता देखून आतां सारकें आयका हें खुणाक केदाळ जाल्लीं आतां मरयेक आमी ती सरी करीत केदाळा तुमी पळया माथेवाच्या वांजेलांत वच 2 आनी 13-15 तो वो सैतान हांगासर त्या स्त्रिये फाटल्यान त्या भुरग्या फाटल्यान आसा न्ही हांगाय वो सैतान जेजू जल्माल्या वेळार हेरोदा मुखांतर मरये फाटल्यान जुजे फाटल्यान आनी जेजू फाटल्यान आसा. ऐका मॅथ्यू चॅप्टर 2:13-15 ऐका वय कितें बरयलां इजिप्ताक पालायन पळा पळया न्ही जेजू संवसाराक येतानाच देव सारू सांबाळ जाला भाव भयणी जेजूक संवसाराक हाडटानाच सैतानू सांबाळ जाला. त्या दाळाचो सैतान हेरोदा मुखांतर जेजूक कितें करूंक पळयता देखून देवान ताका कसो बचाव केलो. पूण ताच्या जाग्यार कितल्या उपरांत 16व्या वळींत तुमी आयकतात वय मू कितल्या बाळकांक जिशुमान उडयला. आतां हांव वाचती वळ 13-15 ते गेल्या उपरांत सर्वस्परचो एक दूत जुजेक स्वप्नान दिश्टीक पडून म्हणालो उठ बाळकाक आनी ताच्या आवयक घे आनी इजिप्ताक फोडून वच. कित्याक परत्यान हांव तुका सांगतलो त्या पर्यान थंयच राव बाळकाचो जीव काडचे खातीर हेरोद ताची सोदना करता. आतां हेरोद सैतान न्ही कशें येव सैतान न्ही आदावी सैतान न्ही वय मू वय गे पूण पळया सैतानान येवे कशें वापरलो सैतानान कशें आदावंक वापरलो तोच सैतान हांगा कोणाक वापरता हेरोदाक वापरता जेजूक बाळोक आसतानाच नाश करूंक. पूण देवाची कृपा इतली की ती पालायन जातात इजिप्ताक थंय सुमार काळ रावल्या उपरांत हेरोद मेल्ल्या उपरांत ती फाटी येतात वय मू. आतां फाटी येवन वाचायच्या पयल्या वाचपान ती स्त्री दिश्टी पडटा भरलेली गर्भेस्तेन आपल्या प्रसूतपणाचे दुखीन ती हाक बोब मरतली तेदवा अंतरळी आनी एक कुणा दिश्टीक पडली एक महासर्प उज्या बरी तांबडो ताका 7 तकल्यो आनी 10 शिंगां ताच्या हर एक तकलेर एक मुकुट आपल्या शिमटेन. ते कोणा विशयांत त्या महासर्पा विशयांत आपल्या शिमटेन अंतराळा वयल्या नखेत्रांचो 3 हात एक वांटो ताणें मारून जोडून भुमीचेर घालो. आतां 13व्या स्वरांत तुमी पळयतात सामींग गेला आनी ताचे दूत त्या महासर्पा विरोध झुजले. तो महासर्पान ताचे दूत चलवाले सर्गा वयलो जागो तांणी होगडायलो. त्या महादूताक कितें म्हणटात सैतान म्हणटात देवसार म्हणटात ताका आनी ताच्या दुतांक तरी तुमकां समजायचे देवदूतां मदें थंय सर्गा आसल्या देवदूतां पैकी 3 एक वांटो हाज्या पक्षान आसलो. कशें म्हळ्यार हांगा पळय तुमचे आसा पॉलिटिकल पार्टी देखून ताका सकला घालतना ताच्या पक्षान आशिल्ल्या दुतांक ताच्या चेलांक धनी शेवटा. देखून हांगा आपल्या शिमटेन कितें बरयलां थंय अंतराळा वयल्या नखेत्रांचो 3 हात एक वांटो ताणें मारून जोडून भुमीचेर घालो. देखून हे 3 एक वांटो आनी कोणी न्ही ताजे चेला ताजे दूत ते. देखून पुराय आमकां कितें रेवलेशन शब्द म्हळ्यार न्ही आमी सारकें समजून घेवचे. हो देवसा त्या दाळाच उपराटला आनी कितें करता तो मुखार एका उपरांत प्रसूत जावंक तयार जाल्ले स्त्री हुजीर तो उबो रावलो. तिचें भुरगें भुंय पडल्या क्षण
ताका ग्रासूंक म्हूण तो तयार जाल्लो. पळय न्ही आतां जेजू जल्मल्या वेळार हेरोदा मुखांतर वय ते एक ज्योतिश आयले वय मू तांकां हेरोदान कितें म्हळें तुमी वसा नमस्कार करा आनी म्हाका येवन पाटी खबर दिया कित्याक आमी वचून निजा कितें वचून नमस्कार करूंक चिंततालो की कितें चिंततालो हें येवजन कोणाचें देखून आज भाव भयणीनो तो ताजो स्वतंत्र तुका दिवंक पळयता पूण जेजू पवित्र आत्म्याचो स्वतंत्र तुका दिवन पवित्र आत्म्यान तुवें देण्या रुपार घेवन देवाची खुशी करूंक तुका आज वाट उक्ती दाखयता देखून आज दोगी आसात मागीर दुसऱ्या वाचपान तें तुमकां समजतलें आदामी आसा क्रिस्ती आसा वय मू आदामांतून कितें आयलें तुका म्हाका आमकां ताज्या स्वतंत्रतावन कितें आयलें आमी वाचता रोमाकारां वयल्या पत्रांत अवस्वर 5:12 ऐका रोमन्स चॅप्टर 5:12 पळया तर एक मनशा वरवीं संवसारान पाताक भितर सरले. ते मनशा वरवीं गी एक्चुअल सैताना वरीन आयले एवेक नडले आनी एवेन वचून आदामाक नडले वय मू ना सर्पान एवेक नडले ना सर्पानी नाडू ना देव सर्पा रुपार एवेक नडता आनी तोच स्वरूप एवे रुपार स्त्री रुपार दादल्याक नडता वय मू देखून हांगा बरयलें अशें एका मनशा द्वारी पाताक संवसाराक आयले आनी त्या पातका बराबर मोरणी आयले नाशे आयलो अशें सर मनशांनी पाताक आदारलें जाल्ल्यान मोर्न सगळ्या मनुश्य कुळाचेर विस्तारलें. पळया न्ही गी तांणी ताच्या स्वतंत्रसो म्हळ्यार ताच्या स्वतंत्रायेचो तांणी दुरुपयोग केलो देखून ताजो प्रतिफळ मरण सगळ्यांचे देवन आयले वय मू आतां त्या 6 वरांत रोमन्स 5:18-19 वाच 18-19 रोमन्स 5:18-19 तर जशें एक मनशाच्या पातका वरवीं सगळ्या मनुश्य कुळाक केस्तीचें फर्माण फावो जालें तशें अनेक मनशाचे नितीचे अनेका मनशाच्या नितीच्या ताणें नीत कित्याक आदारली संवसारी कानून पाळून गी जेजू नीत पाळली मरिये नीत पाळली जुजे नीत पाळली देखून ताका नितीवंत म्हणटा वय मग जुजे नितीवंत मनीस देखून जाकारी नितीवंत मनीस देखून वय गी न्ही देखून ताच्या कितें वाचलें तुवें अनेका मनशाचे नितीचे करणे वरवीं सगळ्या मनुष्य कुळाक सुटका आनी जिवीत लाभता देखून हांगा आमकां स्वतंत्र मेळ्ळां म्हूण कितेंय करूंक तुका लायता ताजी खुशी करूंक सैतान पूण देवाची खुशी करूंक तुका लायता पवित्र आत्मो देखून हेच्या दुसऱ्या वाचपांत पयलें वाचप तुमी मागीर वाचून काडयेत काल तांतू सैतानच्यो कुयुक्त्यो त्यो आमी वाचता न्ही एफेसकारां पयल्या पत्रांत अवस्वर 6 आनी 11 एफिशियन चॅप्टर 6:11 देवसार तुमकां हाडटा ते कुतंत्र विरोध जैत व्हरूंक तुमकां तांकां सारकें देव दिता तें कवच तुमी नेस जाय आनी देवान दिवचें व्हडलें कवच कितें ह्या देवसाच्या कुतांत्र्या विरोध झुजोवंक ह्या जिखूंक देवान तुका आनी म्हाका आमकां दिवचें तें बरयलां सत जावन दी तुमच्या कमर बांद नीत जावन दी तुमच्या हृदया कवच भावार्थ जावन दी तुमच्या हातांत डाल आनी सुवार्थ परगटकेची उर्बा जावन दी तुमच्या पांयांचे मोच्चे मातनी पवित्र म्हणून दिता ती तलवार म्हणजे देवाचे उतार तुमच्या हातांत हातेर वय मू पूण हें सक्कड कोणा तें आठापून आसा पवित्र ये देव दिता तें कवच पवित्रत्म म्हणलें कवच तुमी जोडलां तर तो पवित्रत्म मरिये बरी तुका देवाच्या उतरांक कलते जावंक खुशेक कलते जावंक शिकयता हें कवच तुजें थंय ना जाल्यार कशी येव आनी कोण आदाव त्या दुश्ट्याच्या हातांत सांपडली देखून आज तुका आनी म्हाका आमकां कोणें सुटका दिल्या खरेंच जेजून बसयल्या त्या पवित्र आत्म्या मुखांतर तुवें आनी हांवें जोडलो तो स्वतंत्र न्ही स्वतंत्र म्हळ्यार पवित्र आत्म्यान तुका आनी म्हाका आमकां स्वतंत्र केलां देवाची खुशी पाळूंक ह्या देवाची आज्ञा पाळूंक देवाचे उपादेश पाळूंक देखून आज आमी म्हणटा संवसारी रितीन आमी स्वतंत्र न्ही खरो स्वतंत्र तुका आनी म्हाका आमकां कोणें दिला जोड दिला जेजून दिला देखून तुमकां सुटका दित जाल्यार तुमकां खरी सुटका आज खरी सुटका स्वतंत्र ताणें दिल्लो तुका आनी म्हाका आमकां ताज्या मना खातीर महिमे खातीर आमी गळसीत जावन तर भाव भयणीनो ह्या संवसारांत आमी खंडी जावन बरें आदारूंक शकता ताका मानवून जियोंक शकता आनी मानवून जियेता तर ताचो संपूर्ण आदार आशिर्वाद आमी जोडूंक शकता देखून ह्या स्वतंत्रांत जिवन बरें आदारूंक तोच तुका आनी म्हाका आमकां कृपा दिवं दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याच्या नांवी
जीविताची झर जीविताची झर दिता जीविताची झर जीविताची झर जीविताची झर